काणयेचें नांव आसा कोलो बूद शिकलो. एक आसलो कोलो. तो एका रानांत रावतालो. रानांत तेकूनच बाबग्यान एक मळो केल्लो. बाबगो दर वर्सा त्या मळ्यांत काळंगाच्यो बियो लायतालो. काळंगां मोठी जातकच कोलो येवन ती खातालो. बाबगो बाबडो कोल्याक भेकणावपाक मळ्यांत बावले लायतालो, पूण कोलो त्या बावल्यांक भीक घालनाशिल्लो. भीक घालप ना हो एक वाक्प्रचार आसा, म्हळ्यार भियेवप ना. एक वर्स बाबग्यान बरे जातीची काळंगां लायली. दिसपट्टो मळो शिंपलो. कोलो भितर सरचो न्हय म्हूण मोठ्यो बोडयो आनी खुटे लावन मळ्या भोंवतणी घट्ट वंय केली. व्हडले बावले लायले. कांय दिसांनी मोठी जाल्ली काळंगां पळोवन बाबगो खुशालभरीत जालो. पूण कोल्याची याद जायना फुडें ताच्या काळजान खप्प जालें. काळजान खप्प जावप म्हणल्यार भियेवप. इतलो कडक पारो दवरून लेगीत एके राती कोल्यान वंयेच्यो बोडयो मोडून भितर रिगपाक वाट केलीच. काळंगाचेर ताव मारलो आनी उजवाडचे आदीं रानांत पळून गेलो. ताव मारप म्हळ्यार भरपूर खावप. वंयेक केल्लो बुराक पळोवन बाबगो चुरचुरलो. कोल्याचो ताका चडूच राग आयलो. ताका कशी बुद्द शिकोवची तें बाबग्याक समजना जालें. येवजून येवजून ताणें एक मांडणी काडली. ताणें कोल्यान केल्ली वाट बंद केली ना. थंयच एक बडयेक फातर हुमकाळ्ळो. पोंदा एक लात दवरलें. फातराक बांदिल्ली दोरी सकयल सोडटकच फातर लातार आदळटालो आनी मोठो आवाज जातालो. रातच्या वेळार दोरयेचें एक पोत हातांत घेवन बाबगो माचणार न्हिदलो आनी जागो जालो म्हणटकच लात वाजयतालो. ते राती कोलो बुरका कडेन आयलो. लाताचो आवाज आयकून तो मातसो भियेलो. बुरका भायरूच बसून रावलो. बऱ्या वेळान लात वाजपाचें बंद जालें. कोलो कूंय करून उठलो. बाबगो जागो जालो आनी दोरी सकयल सोडली. ढम्म असो लाताचो आवाज आयकून कोलो आशिल्लो तसो बुरका कडेन बसलो. कांय वेळान ताणें परतून कूंय केलें. परतून ढम्म जालें. अशे तरेन 10 फावटी कोल्यान कुयेली घाल्यो. दर खेपे लात वाजतालें. कोलो येवजूंक पडलो. आयज म्हाका एक लेगीत काळींग खावपाक मेळना दिसता, गेल्यार बरो, अशें म्हणून तो वचपाक उठलो. वचचे आदीं ताणें व्हडान कूंय घाली, पूण ह्या वेळार लात वाजलें ना. कोलो फुल्लो. ताणें भीत भीत बुरकांतल्यान मळ्यांत पांय दवरलो आनी अदमास घेतलो. लाताचो आवाज जायनासो पळोवन ताणें मनांतल्या मनांत म्हळें, हें डुबडुबें न्हिदलेंशें दिसता. आवाज करिनासतना ताणें काळंगाचेर यथेश्ट ताव मारलो. यथेश्ट ताव मारप म्हळ्यार भरपूर खावप. सकाळीं फुडें 10 मोठ्या मोठ्या काळंगाचो जाल्लो इबाड पळोवन बाबगो निर्शेलो. हो कोलो आख्ख्या मळ्याची वाट लायतलो अशें ताका दिसपाक लागलें. कोल्याच्या ह्या मस्तेपणाचेर ताणें 2 दीस माथें खरपिलें. माथें खरपप म्हणल्यार खूब विचार करप. तिसरे दिसा एका जाणटेल्यान ताका एक उपाय सांगलो. तो उपाय बाबग्याक मानवलो. तो तयारेक लागलो. रानांत वचून ताणें एका झाडाचो दीख हाडलो. सामको बिरेव कसो, काळो आनी पाकट. तो दीख ताणें एका मोट्याशा बुडकुल्याक बरो दाट थापलो. ताका बरे 2 दोळे आनी तोंड धव्या रंगान पितारलें आनी बुडकुलो एका कोंड्याक घट्ट बांदून कोल्यान वंय केल्ले वाटेर उबो केलो. काळ्या बुडकुल्याचेर धवे दोळे उठून दिसताले. सदचे भशेन मध्यान रातीर कोलो जिबली चाटीत आयलो. कूंय करून बुरकांत तकली घाली आनी मुखार बावल्याचे धवे दोळे पळोवन कांचवेलो. ते दोळे आपणाकूच पळयता अशें ताका दिसलें. धीर करून तो बरोच वेळ त्या दोळ्यांक पळयत रावलो, पूण बावलें हारलें ना. कोल्यान एक पावल फुडें मारलें तरी बावलो हारलो ना. तें पळोवन कोल्यान अडेचो नेट काडून म्हळें, ए कोण रे तूं, कुशीक सर, ना जाल्यार एक उडयतलो. दोळे हारले ना. कोल्यान ताच्या पोल्यार एक दावकूल मारलें. दावकूल थंयच दसलें. कोल्यान ओडलें पूण दावकूल सुटना जालें. सोडटा काय ना दुसरें उडयतलो आं, अशें म्हणून कोल्यान दुसरें दावकूल दुसऱ्या पोल्यार मारलें. तेंवूय घट्ट दसलें. कोलो मनांतल्यान भियेलो तरी म्हणूंक लागलो, सोडिना, खोट मारतलो आं. कोल्यान खोट मारली, खोटूय दसली. आतां मात कोलो सामको भियेलो. सुटपाच्या धडपडीन कोलो ओडटा तितलो चड दसतालो. निमाणे कडेन ताची शेपडी आनी तोंड लेगीत दसलें. कोलो खर्शेलो, पूण ताचें कांय शाणेपण चलना जालें. कोलो रातभर तसोच उरलो. सकाळीं फुडें बाबगो एक दांडो घेवन मळ्यांत आयलो. आरे चोरा, सदांच फटयतालो, आतां धरता तुका, काळंगां जाय खा पातोळ्यो, अशें म्हणून बाबग्यान कोल्याक बरोच शेपलायलो आनी व्हरून सरकाराच्या अभयारण्यांत दिलो. पातोळ्यो खावप म्हणल्यार मार खावप. आतां आसा कोलो पाजऱ्यांत, काडटा दीस काळंगाची याद काडीत. तर भुरग्यांनो, तुमकां म्हजी ही काणी आवडल्याच आसतली. ह्या काणये वयल्यान आमकां देख मेळटा की जो दुसऱ्याक फटयता ताका स्वताय बी एक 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 दीस फटोवचेंच पडटा, तोय त्रासान पडटा. जो दुसऱ्याक त्रास करता तो सदांच आपुणूय त्रासान पडल्या शिवाय रावना. ह्या पाठांत कांय नवीं उतरां आयिल्लीं आसात, जशें भेकडावप, बेश्टावप, पारो, राखण, बिरेव, डांबर, काचवेवप, भियेवप, फुल्लो, खोशी जावप, शेपलावप, बडोवप. माचण हें उतर आयिल्लें आसा. तुमी पळयलां आसतलें त्या चित्रान बाबगो माचणाचेर बसून आपल्या काळंगाची राखण करता. तुमचे खातीर घरपाठ आसा. तुमी घरा कडेन हो पाठ बरे तरेन वाचचो, तशेंच पाठा सकयल दिल्ल्या प्रश्नाच्यो जापो बरोवपाचो यत्न करचो.